Ci soba urci deva mondi deva rogdam keli ekut mogafami amce mona sontostan amce karza murgota amce mona sulastan soy zorbes pora togria que kuchivi sogria que kuts babu sogri deva burgi osli amci बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचेही सोवे आसूं. मोच्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज आमचे तयारेचो निमणो दीस. फाल्यांच्या दिसाक व्हडा दोबाच्यान मोंद सायबिणीची परब आमी समारंभ देल्या. पूण आयच्या दिसाक जो विशय आमच्या कानार सादतलो तो म्हणल्यार मारयेचे देखीन गोरजेवंतांक आदार करूंक तुमी म्हजे गोवाय. फाटल्या दिसांनी आमी नियाळ केल्लें गोरिबांक बरी खबर दिवंक. जे भाशेन गोरीब आर्थीक वाटेन आनी ओत्मीक वाटेन आसात, तेच भाशेन गोरजेवंतूय आसात जीं आर्थीक वाटेन आनी ओत्मीक वाटेन आपल्याच्या जिवितांत सोंसतात. फाटल्या दिसांनी आनी ह्या दिसांनी आमच्या बाबा भयणांक आर्थीक वाटेन आनी गोरजे वाटेन वो ओत्मीक वाटेन तांच्या गरजांक पावंक आमकां जाय तो आनी तांकां आदार दिवंक आमकां सहयोग मेळ्ळा. कोडे जायत्यांनी आमच्या बाबा भयणांक आदार दिला. मारयेन आपल्याच्या जिवितांत सदांच जीं कोण बाबा भयणां आर्थीक वाटेन आनी ओत्मीक वाटेन जीं गोरीब जीं गोरजेवंत आसलीं तांकां ती पावली. आयज हे मिसाचे भेटेंत आमकां हीच कृपा मागता आसतना दुसऱ्यांची गरज आमी ओळखून घेवंक, दुसऱ्यांचे गरजेक आमी पावूंक आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. आमकां जाय ते सहयोग मेळ्ळे आमच्या बाबा भयणाच्या गरजांक पावूंक, तांकां आदार जावंक. पूण घोडी आमचे कान आमी बेरे केले. घोडी आमी दिसनासलेल्या भाशेन आमी जियेलीं. हे वेळार ह्या सगळ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी तेच बापा लागीं आमच्या पातकांचे आमी खालतीकायेन बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भणिलो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बाय घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सुम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. हे मिसाचे भेटेंत आमी खेरीतपणी मागुया. आना जोकिना रॉड्रिगीस आनी तेच परी इनासियो डायस सोंपल्यार 1 वरस भरता. तांकां सर्गीचें सूख मागता आसतना
फिलाडेल्फिया आंताव आनी लुइजा तांकांय तांचेय पासत आमी तांकां सर्गीचें सूख मागुया. आमचेय काळजा मनान जायती मागणी आसत हे वेळार बापाच्या हातांत आमी उबारुया. आयच्या दिसाक घोडये आमकां जायती गोरजे वोंच सांपडटलीं, तांचो आदार करूंक आमकां कृपा मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं आमच्या पातकाचें बोगसणें मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानोवंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सुमयाचे आवयचे विणवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचें मोदें पोजोळपण वचता म्हूण म्हाका खात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापाचे बायलेक घेवन रावता. इतकें पोजोळपण ओन भावार्थ्या मोदें लेगून वचना. अशें आसतना तुमची बोडाय कित्याक? असलें कर्तूब केलें ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुदोन केलें जाल्यार ओदीक बरें जालें. जोरी कुरीन हांव तुमचे तावन पयस आसा, तोरी मनान हांव तुमचे मोदें आसा. आनी तुमचें मोदें आसलेच भाशेन असलें पोजोड कर्तूब केलें ताचेर हांवें फर्मोन मारलें. आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान तुमची जोमात भरता तेन्ना हांवूय तुमचे तावन जोमात हाजीर आसतलो. आनी तेन्ना नव्यान तुमची जोमात भरता तेन्ना जोमातीक हाजीर आसतलो. आनी तेन्ना आमच्या सोम्या जेजूक बोदवीन आनी मनशाचे कुडीचे नाच जावचे खातीर आनी अशें सोम्याच्या दिसा ताच्या ओत्मीक तारुना मेलचे खातीर ताका सोयतानाचे आदीन करूंक जाय. तर तुमची बोडाय पोलकी. इल्लेंशें आमटें सोगलें कालयल्लें पीठ फुगयता म्हूण तुमकां खबर ना? म्हणटूच पोरणें आमटें भायर उडोवन नव्यान कालयल्लें पीठ जायात. कित्याक तुमी फूग नासलोले उंडे. कोरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पास्कांच्या मेंढऱ्याचो होम जालो. म्हणटूच आदलें आमटें मुणगे विकोटायचें आनी कोटेपणाचें आमटें घेवन न्हय, आमटें नासलोलें मुणगे स्वताचें आनी सादेपणाचें उंडे घेवन परब समोरुया. देवाचें उतोरें. उपकार. आमचो जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गार म्हाका चलोय सोरेस्परा. पुतून एकदां म्हणुया. तुझ्या तुज्या प्रामाणिकपणाच्या मार्गार म्हाका चलोय सोरेस्परा. वायटांचो मोग करपी देव तूं न्हय. नुस्त्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. आमचो जबाब तुज्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गार म्हाका चलोय सोरेस्परा. ओनीत करतेल्यांक तूं विटेताय. फुटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रोगताक तानेल्ले आनी लुटीक मनशांचो सोरेस्पराक कंटाळो येता. आमचो जबाब
तुझ्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गार म्हाका चलोय सरेस्परा सर्वेस्परा. पूण जांकां तुज्या गोपांत शरणां घेताय तांकां सगल्यांक संतोशाचे उल्हास सदांकाल तुजे बोग तुजे सोबें संतोशान मुरगडटात. आमचो जबाब तुझ्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सरेस्परा. सर्वेस्परा. उद्गार Sorbesporak, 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 soy soy. Sorbesporak, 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 soy soy. सोमी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो फाटलाव करता. Sorbesporak, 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 soy soy. Sorbesporak, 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 soy soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. दुसऱ्या एका सोनवारा जेजू देवस्थानांत वचून शिकोवन दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालून एक नीब आपणावंक मेळचे पासत सोनवारा दिसा ताका बरो करीत गाय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिजेव जेजूक तेळून आसले. तांच्यो चिंतना वळखतालो देखून हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, उठ आनी मोदेकोत येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेजून तांकां म्हणलें, सोनवारा दिसा बरें करूं येता वो वायट, जिवीत वाटावं येता वो काडूं येता, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगळ्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेजू कितें करचें तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकण्णी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी मनशां कशीं कोणूच सुपूर्ण वो बोळवंत न्हय आनी हाकाच लागून आमी वेगवेगळे गरजेक सांपडटा. आमच्यो गरजो कसल्यो काय वो मनीस कसले गरजेक सांपडटा? वेगवेगळ्यो गरजो आसात. एकसुरी आसा तांकां सांगाताची, संकोश्टान सांपडल्या तांकां आदाराची, नेणार आसा तांकां जाणवायेची, दुखीत आसा तांकां बुजवणेची, वायट रस्त्यार आसा तांकां शिडकावणेची, गरीब आसा तांकां आर्थीक गरज. आंकवार मारेनूय आपल्या जिवितांत जायत्या जाणांक आदार केलो. जेन्ना एलिझाबेथ गोरबेस आसता तेन्ना तिका ती भेटूंक येता आनी तिचे ताईं 3 म्हयने रावता आनी तिका आदार करता. लग्ना वसऱ्यान व्हंकल न्हवरो जेन्ना संकोश्टांक सांपडटा तेन्ना तांचे गरजेक आंकवार मारया पावता. जेन्ना जेजू खुर्सार जोडलो तेन्ना खुर्सा मुळी रावन जेजूक ती सांगात दिता. जेजूच्या जिवितार आमी नदर मारीत जाल्यार पवित्र पुस्तक आमकां जेजून जायत्या जाणांक आदार केलो, तांचे गरजो वळखल्यो म्हूण आमकां सांगता. जेजू लोकांची संवसारीक, ओत्मीक आनी भावनाची गरज
वळखता आनी तांकां आदार करता. साबार लोकांक जेजू जेवण फावो करता आनी तांची कुडीची भूक मारून संवसारी गोरजेक आदार करता. वायट जिवीत जियेतल्यांक जिविताची नवसोडणी करूंक आदार दिवंक ओत्मीक गरज जेजू तांची पुरी करता. आनी तशेंच जेन्ना लाजारस मरता तेन्ना जेजू मार्ता आनी मारियाक भेटूंक येता आनी तांकां आपलो सांगात दिवन तांची भावनीक गरज गोरजेक आदार करता. इतलें बरें ह्यो गोरजो जेजू ओळखूंक कसो पावलो काय? पयले सुवातेर जेजू तांचो मोग करतालो. जेजू देवाचो मोग मनशाक दाखोवंक सोदता आनी ह्या पासत आपलो मोग तांचे सवें जेजू कोडण्यांनी दाखयता. दुसरे सुवातेर जेजू तांचे सवें दोयाळ जाल्लो. सगळ्या शुभ वर्तमानी जर तर आमी नदर मारीत जाल्यार जायते कडेन आमकां मेळटा जेजू लोकांक पळोवन चुरचुरतालो. तांचे कोश तांचे दुखी जेजू पळयता आनी तांचे सवें तो दोयाळ जाता. आनी तिसरे सुवातेर जेजू मनशाची प्रतिश्ठा राखता. जेजू मनशाची ह्युमन डिग्निटी राखता. जेजू जाणा आसलो मनशाक देवान आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो केला. त्या पासत जेन्ना मनीस पडटा, संकोश्टान सांपडटा, दुखीन तो आसता तेन्ना मनशाची प्रतिश्ठा जेजू राखता. पोदवा रस्तोरेक जेन्ना जुदेव मारूंक सोदताले तेन्ना तिका तो एक नवें जिवीत फावो करता. आयच्या शुभ वर्तमानात जरी तर आमी नदर मारीत जाल्यार आनीक एक घडणी जंय जेजू ह्या मनशाची गरज वळखता आनी ताका पेकोवणी फावो करता, ताच्या आदाराक पावता तें आमकां मेळटा. हे घडणे आनी दुसरे घडणे मदें अंतर म्हणल्यार दुसरे घडणेनी जो मनीस गरजेक सांपडटा तो मनीस येवन जेजू लाय मागता, म्हाका बरो कर वो म्हज्या आदाराक पाव. पूण आयच्या लुकाच्या शुभ वर्तमानात जेजू आपूण जावन ह्या मनशाक आदार करता. आंकवार मारेचे देखीन आमी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांचे गरजो कश्यो वळखून आनी कशे भाशेन तांकां आदार दिवंक जाता काय? पयले सुवातेर संवसारी गरजो मनशाच्यो आमी वळखुया. आमकां देवान आमचो दिसपटो गिरास फावो केला. पूण ह्या कोवीड-19 हे परिस्थितीक लागून जायते जाणांच्यो नोकऱ्यो गेल्यात. घरांत जेवण वो न्हेसणाक ती पातिशेर जातात. असले लोकांक आमी ओळखूंक जाता तो आमी आर्थीक आदार तांकां फावो करुया. दुसरे सुवातेर ओत्मीक गरज. कांय म्हयन्या फाटीं आमच्यो फिरगोजी बंद आसात. पूण आमकां संपत साधनाच्या हाच्या आदाराकाल आमकां मीस आमच्या फोनार वो टीव्हीर येता. जाणे कोणी देवाची वाट सोडल्या वो देवाच्या जिविताक वो ओत्मीक जिविताक विसव कसो दिला, तसली जोरी तर आमच्या शेजाऱ्याक वो गांवांत आसात तांकां आमी मिसांत वांटो घेवंक, कुटुंबांनी तेर्स मागणें आनी देवाचें उतर वाचून आपल्याच ओत्मीक जिवितांत गिरेस्त जावंक हे ओत्मीक गरजेक तांकां आमी आदाराची जावंक जाता. आनी तिसरे सुवातेर भावनीक गरज, इमोशनल नीड. आंकवार मारिया कुर्सा मुळेन रावून जेजूक तिणें सांगात दिली. आमच्या गांवांनी घोडे जायतीं जाण अशीं भावनीक गरजेक सांपडलेलीं मनशां आसतलीं. वेगवेगळी ही गरज जावं दुखीची, मोगाची, निराशीपणां सांपडलेल्याची, घुस्पलेल्या मनाची, एकसूरपणाची. वेगवेगळे गरजेक जाता तो आमी जबाब वो आदार करूंक, तांची सोद घेवंक, आमी वावरूंक आमकां हे मिसाचे भेटेक कृपा आनी बळ मागुया.
गरजेवंतांची गरज ओळखून तांचे गरजेक पावूंक आमकां देवाचे कृपेची गरज. हे वेळार ही थोडीशी मागणी आमी बापाच्या हातान उबारुया. आमचो जबाब गावून जातलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक देवाच्या उतराचेर आनी पवित्र सभेच्या शिकवणेचेर आपलें जिवीत बांदूंक आनी हे पोरी तांचे उत्मीक गरजेक सहकार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी प्रमाणीकपणान पाळूंक आनी समाजांत आर्थीक गरजेक सांपडलोल्यांक आदार दिवन देवाच्या बरेपणाचे गवाय जावंक तांकां बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमी सोमेस्तांनी गोराबियांत समाजांत पेल्याच्या ओतम्याची आर्थीक भावनाची गिन्यानाची गरज वळखून फावो तो आदार तांकां दिवंक उदार मोनाची कोर म्हूण आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. मोगाळ बापा, दुसऱ्यांची गरज ओळखूंक आमकां कृपा दी आनी गरज ओळखून तांचो आदार करूंक आमकां फावो त्या आदाराची आमकां गरज. हे आमी मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमेन. आमची सगळी गोपीची आमची सगळी गोळटी दुकां आमचे आवडे आमची काळजां हेच तुका भेटयता दोनिया. तुजे बेटे बरी सगळे जावूंक आमी उड्याचे कुडके तशेंच जावूंक सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. तुजे बेटे बरी सगळे जावूंक आमी उड्याचे कुडके तशेंच जावूंक सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. मोच्या मोगाळ बाबा भयणांदो हें मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या पुरो म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारीत हांव जुल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतलीं निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजा पावूंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागिवंत आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवाजनेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं वेजमिता सूर काळी मनशाताय कितली ओप्रेमीत तुजी दोयाळाय तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार तांचे वाखाणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povitr, dolbarato sorves por tu, sorgari somsar borlia, usha voi bova, on sorgi, tu casoi soi. Sorves porace la vieta da gasoi. O sorgi, tu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गूट परगोटुया Kursani punorjivok pona vorvi Tome amka soroili somia Samsaracha sorgonara Amachi sorvonakore बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता
सर्वेस्परा आख्खे प्रितमींचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखां मोड पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोरूम दुतां, भाग्यवंत जुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुर्विदार बाबा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. गोरजेवंतांची गरज वळखूंक आनी तांच्या आदाराक पावूंक आमकां सगल्यांक मागण्याची गरज. हे वेळार जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां जण एकल्याक आदार आनी बळ मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालण्यां पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोर आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोंपें आसूं. तुमचेय सोबी आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे तुजें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू,
तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. सोर पदवेदारा आनी काकलूतसारा देवा, तुजी आख्खे रचनेचो तूं ओप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतांव. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाक खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बोल सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येतांव. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाळाये बापा, भाग्यवंत आंकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गेच्या जेवणान दादोशी केले देखून आमी संतोश बरी जाल्यो आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या फिरगोजेंतल्या दर एका कुटुंबाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, गोरजेवंतांक आदार करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे दिश्ट गालामचेर सोमेस तुझ्या भुरग्यांचेर. तूं मोरये माय दिश्ट गालामचेर सोमेस तुझ्या भुरग्यांचेर. राख आमकां तूं, पाव आमकां तूं, सोर्व आमचे गोरजे विघ्नान. राख आमकां तूं, पाव आमकां तूं, सोर्व आमचे गोरजे विघ्नान.